सर आयज तुमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान आयिल्ले आसा सो कितें इशू? नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश कंस, सोशल वर्कर. आयज पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हटल्यार की एक पुलीस कंप्लेंट फायल केल्या हांवें. हेतून थोडे लोक आसात आमचे जे हिंदू देव म्हणजे स्पेशली श्रीराम, सीता माता आणि परशुराम हेंचेर जे घाणेड्डे कमेंट केले, इतके घाणेड्डे हांव आतां ओपनली उलोवंकूय शकना. हेंचेर कमेंट्स केलेले आसा आनी हे क्रिश्चन धर्माचे जे थोडे लोक आसा तेंच्यांनी, आनी हे स्पेसिफीक केलेलें आसा. इतकें वायट उलयलां की म्हाज्यान आतां तोंडांतल्यान सांगपाक जायना. फाटीं जेन्ना खट्टरान स्टेटमेंट केल्लो तेन्ना सुद्दां म्हाजे बायटीन म्हटलेलें हांवें, असो जो लोक उलयता हेंच्यो जुबल्यो कातरपाच्यो. आनी तेन्नाय हांवें क्लियर केल्लें की कोणाच्याच धर्माचेर अशे अपशब्द वापरपाचे ना किंवा वायट कांय उलोवपाचें ना. क्लियर केल्लें म्हाज्या बायटान. म्हाजो जो बायट आसा तेजेर हें दिसती पडटा. आनी अजून एक गजाल उलयलेली हांवें की हें आयकोन खंयच्याच मनशान कमेंट्सान आमच्या देवांचेर तरी पावपाचें ना. पळय, श्रीराम, आमी राम नवमी करता. रामाचें अस्तित्व ह्या देशान आसा. हांव ह्या देशाच्या देवांचें उलयता. आमी ज्या देशान रावता ह्या देशाचो जो दैवत्य आसा तेंचें अस्तित्व ह्या देशान आसा. आनी त्या अस्तित्वाचेर जर कोण आक्षेप हाडटा तर तो हिंदू जो सनातनी धर्म आसा आनी हिंदू लोक आसा हेंच्या स्वताच्या अस्मितेचेर हो घात असो जाता. हो घात घडोवपी मनशांक अक्कल शिकोवप खूब गरजेचें आसा. म्हणून आयज ही हांवें कंप्लेंट केल्या. हेतून एक 2-3 जण मनीस आसा जे हांव नांवां घेता. तेंचे अकाउंट आसा, सोशल मिडिया अकाउंट्स आसा. हेज अ फन्स एंजल म्हणून बाबीट फेर्नांडीस आनी इजाबेन मार्क मास्करेनीस ह्या 3 मनशांनी असले घाणेड्डे कमेंट उलयल्या. आनी असले म्हणजे जे वक्ते आमी उलोवंक शकना तशें तेणी सोशल मिडियार आमच्या देवांचेर बरयलां. आनी हें बरोवप पळय, हांगा तो म्हणटा पळय, आमच्या देव परशुरामाक कसलीं उतरां येता ती पळयात. कारण आमी सदांच म्हणटात की सर्व धर्म संमेलन हे आमचे पिठाधीश आसा. आमचे हिंदू सनातनी धर्माचे जे पिठाधीश आसा, जे मठाधीश आसा, हे सदांच कार्यक्रम ऑर्गनायज करतना सर्व धर्म संमेलन म्हणून ऑर्गनायज करता. आनी जेतून सगळे धर्मांच्या धर्मगुरूंक आपयले गेले वयता आनी एक बरी शिकवण दिवपाचो प्रयत्न केलो वयता, जेतून पीस आनी हार्मनी आमच्या स्टेटीचोच न्हू तर ह्या देशाचोय तसो रावचो म्हणून. पूण असल्या लोकां खातीर हे जे थोडे नालायक आसा हेंकां हे जे थोडे नालायक लोक आसा हेंकां कशें कितें करतले तुमी? हांगा पळयात कितें कितें कमेंट्स बरयल्या ते. आमचो देव हो देव न्हू काय म्हणून हांव आयज गोंयकारांक प्रश्न करता. आमच्या रामाक, आमच्या सीता मातेक, आमच्या देव परशुरामाक कांयच इम्पॉर्टन्स ना. आयज हांव हिंदू धर्माच्या सगळ्या लोकांक विचारता. आमची जी सीता माता आसा तिच्या इज्जतीचेर आयले, तिच्या अस्मितेचेर आयले आनी असले शब्द यूज केले जे आमी उलोवंक शकना. तर आयज म्हाका प्रश्न विचारूंचो दिसता, जितको इम्पॉर्टन्स सेंट फ्रांसीस झेवियराक हे आमचे थोडे हिंदू लोक दिता ते तितकोच इम्पॉर्टन्स आमच्या देवांक दिता काय म्हणून? आनी जर दिता तर आयज पासून कंप्लेंट्स कित्याक वचना किंवा ह्या गोश्टीचेर कोणाच्याच तोंडांतल्यान कित्याक कसलो आवाज भायर सरना? सो म्हाजी मागणी आसतली, जितके बजरंग दल आसा, RSS आसा, हिंदू जितके बी संघटना आसा तेंच्या कडेन आयज आमी एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक एप्लिकेशन घालपाक जाय. असले उलोवपी जेंचे अकाउंट्स आसा ते बंद जावंक जाय. तेंची फॅमिली जी गोंयांत रावता तेंची वोटींग कार्डां बंद जावंक जाय, तेंची आधार कार्डां बंद जावंक जाय आनी तेंकां देशद्रोही हो तेंचेर टॅग लावन ह्या देशांतल्यान धांवडून घालपाक जाय. तशेंच एम्बसी कडेन सुद्दां हांव कंप्लेंट दितलो, दिल्ली वचोन हे लोक ज्या देशान आसा ते एम्बसीक. आनी हांव डिमांड करतलो असल्या नालायक लोकांचो पासपोर्ट जो आसा हो ब्लॅकलिस्टेड जावचो आनी हांकां ह्या देशान उपाशी मारपाक हांव ह्या सरकाराक परत एक लेटर दितलो.
आमकां जर जितको इम्पॉर्टंट सेंट फ्रांसीस झेवियर आसा तितकोच इम्पॉर्टंट म्हाका म्हाजे राम सीता आनी परशुराम आनी म्हाका अख्खे हिंदू दैवत्य आसा. हांव म्हाजो धर्म केन्ना विसरचो ना. तुम्ही पळयलां आसतलें म्हाजे कितके तरी व्हिडिओनी हांव सदांच सगळ्या धर्मांक कसो रेस्पेद दिता तो. तर म्हाज्या धर्माचेर हे अपशब्द आमी आयकोन घेवचे ना. आनी हांव मागता ह्या व्हिडिओंतल्यान आनी हांव मागता हे सगळ्या लोकां कडेन प्लीज भायर सरून एक अशी जूट दाखयात की हिंदू दबावा खाली रावचो ना म्हणून. आयज खऱ्यांनीच हिंदूक वालोर उरलेलो ना. आयज आमचो हिंदू कोणा फाटल्यान धांवता. आयज आमच्या पिठाधीशांचेर आरोप करतात हेच हिंदू, मठाधीशांचेर आरोप करतात. हे पेटे खंयच्या 16B ते आमकां खबर आहा. तर हांव म्हणटा हांकां बिस्कीट घालपी जे लोक आसा ह्या पेट्यांक तांकां बऱ्यो बिस्किटी घाला, बऱ्यो अक्कल येवपाच्यो. हिंदू देवांचे किंवा हिंदूचे जे गुरू आसा, हिंदूंचे जे पिठाधीश आसा तेंचेर अपशब्द वापरपाची अक्कल मातशी शिकया. करीत जाल्यार कितें जातलें तें. आनी हांव मागतां DG कडेन मागता, आमच्या SP नॉर्था कडेन मागता, दीस इज कंडेनेबल. आमच्या पिठाधीशांचेर अशे कोणीच आरोप घालूंक जायना. खंय तरी एक कडक कायदो येवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पळय आतां म्हटलें न्ही हांवें, तेज्या खातीर एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक हांव लेटर घालतलो. असले फेसबूक अकावंट कायमचे बंद जावंक जाय आनी हेंची जी फॅमिलीज आसा हेंच्या गोंयान जे हुक्का पानी आसा ते बंद करपाक जाय. कारण हिंदू धर्म हो रस्त्यार पडलेलो धर्म न्ही, कळ्ळें. आमी अशे आडेचे येवन हांगा जावंक ना. ही जेन्नाच्यान ही धरती आसा तेन्नाच्यान हिंदुत्व आनी हिंदू धर्म हांगा आसा. हेजें प्रमाण कितके तरी देशांनी दिलेलें आसा. हांव आमच्या देशाचें उलयना आनी केन्नाच्यान दीत आसा, कितकी वर्सांच जालीं. सो लोकांनी एकदां परत समजूक घेवची. आनी जे तुवें प्रश्न बरोबर केलेलो आसा, डेफिनेटली एक कायदो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. IT सेलान बी एक कडक कायदो IT सेलाक एक लेटर आतां करतलो हांव. त्याच बरोबर हे जे देशान आसा त्या देशाच्या एम्बसीकूय लेटर घालतलो इमिजिएटली हेंचो पासपोर्ट ब्लॅकलिस्ट जावचो म्हणून. आनी हेंकां परत खंयच वचपाक मेळना. गोंयान सुद्दां हेंकां हांगा उपाशी मारपाची पाळी येवपाक जाय. आमचो देव रस्त्यार पडलेलो ना हें प्रूव करपाची आयज गरज आसा. ते तुमी दिल्ली घालतले लेटर? डेफिनेटली वचोन घालतलो. म्हाका खबर ना आमचे बाकीचे हिंदू हांगा कित्याक येयना. कित्याक आत्तां हांव कोणा कडेन उलयलो तो म्हाका इलेक्शनाच्यो गजाली सांगता. म्हाका एक गजाल समजना, धर्मा इलेक्शन व्हडलें जाल्लेलें आसा आयज. थोडे लोक आपले साजोवच्या खातीर मठाधीशांचेर आरोप घालतात. हेच थोडे हे हिंदू हेंकां खऱ्यांनीच हिंदून काडल्या काय ना देव जाणा. कारण जशे ते वागतात पळय तांकां कोणी भलत्यान काडले आसतले. हे जे आसा पळय हे सोसून घेवपाचें ना. आयज खऱ्यांनीच म्हाका खूब वायट दिसता. ह्यो हिंदू संघटना आसा त्यो कितें करतात? हिंदू म्हापसा कंप्लेंट जाले, फोंड्या कंप्लेंट जाले. आयज हांगा हांवें ओल्ड गोवा दिलेली आसा. हांव मागता सगळे हिंदूं कडेन एकदां भायर सरा, एकजूट जाया, युनायट जाया. बाकीचे धर्म जसे युनायट जाता तशें तुमी जावपाची गरज आसा. इलेक्शनाचे भुकेक रावूं नाका. इलेक्शनां सदांच जातली, इलेक्शनां सदांच जावन वयतली. हेजो अर्थ तुमी धर्म सोडनाका. हो खंय पॉलिटिकल स्टंट आसा? आनी एक एड करता, जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना आमी पळयता की धर्माचे मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न करता. हाजें कितें म्हणटा? पळय तो एवरी डे जाल्लो आसता. आनी हिंदूचो धर्म आसा जो असल्या शब्दांनी टार्गेट केलो वयता. असले शब्दांनी टार्गेट खट्टर सुद्दां हे शब्द वापरूंक ना. हे शब्दांचेर म्हाका आक्षेप आसा. खट्टराची जिबली कातरपाकूच जाय. ह्या दैडिऱ्यांक हांगा हाडून हेंची पोटाय कातरपाक जाय ज्या पोटांनी तेंच्यांनी मेसेज घातल्या ती, हे कमेंट्स घातले ते. हांव हें आयकोन घेवपाक तयार ना. आमी सुद्दां मागता हे सगळे हिंदूं कडेन, म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा सगळे हिंदूं कडेन की प्लीज युनायट जाया. आनी हेजेर आक्षेप न्हू तर हे जे 3 मनीस आसा हेंकां गोंयाच्यान हांगा हाडा भायल्यान, नाजाल्यार तेंची फॅमिलीज आसा पळय तेंकां हाडा. जर खट्टराच्या भावाक हाडूंक शकता तर हेंच्या फॅमिलीक सुद्दां हाडून हेंकां टॉर्चर करपाची गरज आसा. म्हाजो म्हणणें आसा हें. आमी आयकोन घेवपाचें ना. हांव मागता हिंदू समाज जितके समाजान जितके लोक आहा तेंच्या कडेन, यूथ आसतले, सगळे लोक आसतले, एकठांय जाया, उठा. आयज तानाजीचे तलवारीन कितक्या लोकांचे हात कातरलेले आसा जे आमच्या धर्तीचेर येयल्यात ते आयज प्रूव करपाची गरज आसा. जर हेंकां दाखोवपाकूच जाय ही शूर्य छत्रपती शिवाजी महाराजाची भुमी, तर ती दाखोवपाक हिंदूय फाटीं रावचे ना. पाशेस टेस्ट करपाचो ना हिंदूंचोय बी. देव बरें.